नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जयवीन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो चॅनल 8च्या हे कार्यावळीन जायते मालगडे कलाकार आमचे भेटेक येतात, उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिल से. आयज अशेंच एक मालगडे यंग आनी बडिंग आर्टिस्ट आमच्या सांगाताक आसा, न्हय दुसरें कोण बाय इलेन पिंटो. Ami teatris, zaitez kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam jason wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. इलेन बाय नमस्कार आनी तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार. थँक्यू. कोलीच्या मळार तूं कशें कितें पावली? कोलेच्या मोडार म्हणल्यार हांव 2011 कला अकॅडमी तियात्र कॉम्पिटिशन करता पळय, तातूंत हांवें भाग घेतलेलो. सो तातूंत सावन म्हजी ही जर्नी स्टार्ट जाल्या. सो सिंगर म्हणून एज अ सिंगर. येस. 2011 तुका उगडास आसा तुज्या तियात्राचें नांव कितें आसलें? रिनकारी. आनी कोणें केलेलो हो तियात्र? हो जुझे फेर्नांडीस माजोर्देचो. आतां जायत्या जाणांक एक घरा कडल्यान एक नांव आसता मायपायचें, ते ह्या फिल्डान आसतात. तुज्या फॅमिलीचे बाबतींत कितें? ना, आमच्या फॅमिलींत असो कोणूच ना, हांव एकलेंच आहा. बट ही कला म्हज्यान म्हणपाक जाता की म्हज्या डॅडी कडल्यानसून आयल्या. तो गांवांनी असो प्लेस बीन करतालो पयलो. ओके. सो ताचे वरवीं म्हाका ही कला आयल्या. ओके. जायत्या जाणांक चेडूं भुरगें म्हणटकूच घरा कडल्यान सपोर्ट मेवताच अशें ना, पूण तुजें कशें कितें आसलें? म्हाका सपोर्ट पयलो म्हाका दिसता चडशे चेडवांक सपोर्ट आसना घरच्यांचो. मातशें कन्विन्स करपाक पडटा, डॅडी मम्मी वचपाक दियात म्हाका तियात्रान. पूण तांणी म्हजी कला पयली, म्हजो इंट्रस्ट कितें आहा तो पयलो आनी हांव तातूंत बरें आहा तें पयलें. सो तेमी म्हाका जायतो सपोर्ट केलो आनी फुडें वच म्हणलें तियात्राच्या. आयज मेरेन खंयच्या तियात्रांनी अरावंड कितले नंबर्स? हय, हांवें सुमार 7 ते 8 केल्यात हांवें तियात्र. सगळे कॉम्पिटिशनाक केल्यात? कॉम्पिटिशन प्लस भायर आमचे प्रोफेशनल? येस, प्रोफेशनल तियात्रान पयलें तुका कोणें आपयलें? पयलें म्हाका आय गेस जुनियर एगन ताणें आपयलें. हय. ताचो 2017 तियात्र अवॉर्ड म्हूण एक तियात्र भायर सरलेलो तातूंत. ताचे फाटल्यान जोएना, मिलाग्रिस दे चांदोर, तांचे हांवें तियात्र केल्यात. तुवें तियात्रा बरोबर सिंगिंगा बरोबर एक्टींग केल्या ट्राय? वय. सिंगिंगा बरोबर एक्टींगूय करतालें हांव, कित्याक एक्टींगाकूय म्हाका बरें दिसता एक्टींग करपाक खूब. तर हांवें ट्राय केली आनी एक्टींग बरे भाशेन करता. ह्या वर्सा तुका बेस्ट सिंगर म्हणून कला अकॅडमीचो पुरस्कार फावो जाला. ताचे वयर तूं कितें सांगूंक सोदता? खूब खुशाल आसा हांव. आय गेस आतां 2 वर्साच्या गॅप घेवन हांवें परत कला अकॅडमी सिंगींग कॉम्पिटिशनांत भाग घेतलेलो, तियात्र कॉम्पिटिशनांत. तर म्हाका पयलो इनाम मेळ्ळो म्हणून हांव खूब खुशाल आसा. अच्छा. ह्या पयलीं तुका आनी कॉम्पिटिशनाक अवॉर्ड मेळलेले? हय, मेळ्ळ्यात. 2016 गोंयचो आवाज डुएट विनर हांव. तशेंच आमच्या गांवांत चिंचिनी गांवांत वॉयस ऑफ चिंचिनी जालोलो. तर तातूंत पासून हांवें भाग घेवन म्हाका पयलो इनाम मेळ्ळलो. तर म्हाका वॉयस ऑफ चिंचिनीय म्हणटात. आनीक हेर लॉरी ट्रवासो ताणें घडोवन हाडलेले कॉम्पिटिशन्स प्लस कॉलेज कॉम्पिटिशन्स तर मेवताच. ह्या कॉम्पिटिशनांत हांवें जायते इनामां जिखल्या. ओके. परबी तुका खुबश्या वेळार अशें जाता की आपल्याक सिंगींग करूं वो एक्टींग करूं, कित्याक एक्टराक कंटिन्युअस त्या ट्रुपा बरोबरूच रावचो पडटा. वेरे सिंगर एक खातार म्हणून दुसरे कडेन वचोंक जाता तेचें. तेन्ना तुजें लायकींग कितें आसलें? चडशे म्हाका
एक्टिंगूय करपाक जाय आसलें आनी सिंगींगूय करपाक जाय आसलें. तर थोड्या तियात्रांनी हांवें एक्टिंगूय घेतलें आनी सिंगींगूय केलें. पूण थोड्या तियात्रान हांव फकत एज अ सिंगर गेलां. बट चडशे एज अ सिंगर म्हूण वचपाक बरें दिसता. सिंगर म्हणून वचपाक बरें दिसता. आयज मेरेन तुवें आतां जायते तियात्रांनी वावर गेले. अच्छा, तुका सिंगिंगाक आनी एक्टिंगाक कोणाचें बरें गायडन्स सपोर्ट गायडन्स मेळ्ळो? सपोर्ट गायडन्स म्हाका लेनोयाच्या तियात्रान मेळ्ळा. आल्फी देदिवार हो डायरेक्टर आसलेलो आमचो. तर ताणें बरें गायडन्स आमकां दिला एज पर इन टर्म्स ऑफ डायरेक्शन. हय. सिंगींग म्हणटा इट वॉज ऑल नॅचरल. हांव पयलें 2011 हांव बँडान जॉयन जावन हांव थंयच्यानसून तियात्रान आयलां. गोंयचो आवाज ते बीन करून हांव तियात्रान आयलां. म्हणजे तूं एक बँड ग्रुपाक आसलेलें. हय. सो बँड ग्रूप बरो वो तियात्र बरो? तियात्रांत सांगचें म्हणल्यार प्रेशर आसता जायतो. तुवें तुजो रोल तो दवरपाक पडटा. जायते तुजे डायलॉग्स उगडास दवरपाक पडटात. एकूच मिस्टेक जाली काय ना मागीर ते फूल तियात्र ते तुजे मोतीतूच उरता. अरे हांगा चुकलें हांव, थंय चुकलें हांव. वेरेज बँडांत तितलें कांय आसना. आमी आमची कांतरां म्हणपाची आनी वचपाची. हय. सो तियात्रान जायतो प्रेशर आसता. मातशें प्रेशर आसता. तुवें फिल्मांनी रोल केल्यात? केल्यात. खंयच्या फिल्मांनी तुवें रोल केल्यात? हांवें एगी रॉड हाचे फिल्मांत हांवें रोल केला. तुका रोलाच्या बाबतींत तुका कसले तरेचे रोल चड लायक जातात? पॉझिटीव, नेगेटीव? पॉझिटीव, नेगेटीव. चडशे पॉझिटीव बरें दिसता म्हाका. बट नेगेटीव ऑल्सो ट्राय करपाक म्हाका खूब खोशी. एकूचदा केल्लो हांवें मिलाग्रीस दे चांदोर हाच्या तियात्रान हांवें नेगेटीव रोल केल्लो. तर बरे भशेन जालो. ओके ओके. 14 नंबर 1 ह्या फिल्मांत तुवें प्लेबॅक सिंगींग केलां. सो हांगा तूं कशें कितें पावलें? 14 नंबर 1 जॉयविन ताचे फिल्म ते. तर ताणें म्हाका अप्रोच केलो. जॉयविनाक हांव जायतो तेम पासून वळखता. ह्या आदी तुमचो कॉन्टॅक्ट आसलो ह्या फिल्डान? हय. ताचे विडियोज आयल्यात. तातूंतूय हांवें ल्हानसो भाग केला. आनीक शुटिंगाक बीन तो म्हाका जायते फावटी मेळटालो. ताणें म्हजें एक्टींग बीन पळयलां, सिंगींगूय बीन पळयलां. तर हे बाबतींत तो म्हाका वळखता. आनी 14 नंबर 1 तुजो एक्सपिरियन्स कसो कितें आसलो? तुका सांगचें म्हणल्यार ही फिल्म एक बऱ्यांतली बरी फिल्म. आतां आमचे कोंकणी फिल्म जे पळय आयल्यात तातूंतल्यानसून एक सगळ्यांतली बरी फिल्म म्हणल्यार वेगळेच तरेची. तर जेन्ना हांव सिंगींग पासून करतालें देर वॉज अ डिफरंट वायब. खूब एनर्जेटीक आसले ते कांतार. सॉंग्स म्हण नाका, ताची स्टोरी लायन म्हण नाका, खूब बरी आसा. आनी इट इज अ बीग स्क्रीन फिल्म. हय. तर तो सावंड बीन म्हणल्यार तुका खूब उमेद येता ते फिल्म पळोवपाक. तर बरें आहा ताचें फिल्म. ओके ओके ओके. आयज नवीं भुरगीं ह्या पालकार भितर सोदतात. तुमी हांव म्हणना चड सिनियर म्हणून, तूं एक नव्या भुरग्यांतलेंच. सो आनीक नवीं भुरगीं येतात, तुज्या बाराबरचीं भुरगीं आसात. तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? तांकां कित्याक तुजें एक्सपिरियन्स तुवें शेअर केलें जाल्यार बरें जातलें. हय. तर तुमी तुमचो लक्ष कितेंय आसूं, तुमी ताचेर खूब तुमचो अटेन्शन दिवपाक जाय आनी तें अचीव करपाक जाय. यू हॅव टू स्ट्रायव टू अचीव दॅट थिंग. आमकां पासून कोणाचोच सपोर्ट आसूंक ना ह्या माचेर येवपाक. आमी आमचे टॅलंटा वरवीं आमी हांगा वच सोदल्या. सो तुमकां दिसता की तुमचो टॅलंट सगल्यांक कळचो म्हूण, तर तुमी मुखार येवचें आनी तुमचो टॅलंट दाखोवचो ह्या माचेर. इलेनबाई, एक शॉर्ट टेन्युअर म्हणजे म्हाका दिसता 5-6 वर्सां मदें तुवें जायतीं नामनां जोडलीं. तुका जोडलीं, तुज्या मामी डॅडीक जोडलीं आनी कोंकणी पालकाक जोडलीं. हें कशें कितें तुवें म्हणजे हाचे फाटल्यान तुजो गूट कितें? म्हजो गूट म्हणल्यार हांव एक खूब स्ट्रॉंग डिटरमायंड चेडूं सारकें. म्हाका कितें अचीव करपाक जाय म्हणल्यार हांव करताच.
तर म्हजो टॅलंट तर आसा देवान दिलेलो गूण म्हाका आसाच तर त्या बाबतीन हांव म्हजो टॅलंट हांव इम्प्रोवायज करीत गेलें तातूंत सुफळ जायत गेलें तर ह्या माचेर ह्या थोड्या टायमात हांव आसलें ह्या फिल्डांत आनी आजुनूय आसा ह्या फिल्डांत तर आनी जायते करपाचें उरलां पळय लोकूय जायतो म्हाका वळखता म्हाका खूब अभिमान दिसता आनी खूब खुशालकाय भोगता की लोक म्हाका वळखता म्हणून थोड्या टायमाक जावं कितें जावं ओके म्हणजे जे भाशेन तुवें मॅसेज दिल्या की तुमी जें कितें टार्गेट घेतलां तें टार्गेट कंप्लीट करतले म्हणून जेन्ना तुमी डिसिजन घेतले तेन्नाच तुमी सक्सेस जातले म्हणून सो हो तुजो गूट हय येस आयज आतां जायते नवे प्रोड्युसर येतात नवे डायरेक्टर येतात तुवें जायत्या डायरेक्टरांच्या मदें काम केलां सो फिल्मान आनी तियात्रान हातूंत तुका कितें डिफरन्स दिसला फिल्मान तियात्रान जशें हांवें सांगलां तियात्रान तर तुजे डायलॉग्स बीन तुका उगडास दवरचे पडटा आनी तो इन वन गो काबार जाता वेरेज आमच्या फिल्मांनी तुका तरी मातशें सुस्कार घेवपाचो टायम आसता तुजे डायलॉग्स ते बाबतीन दोनूय कामां कठीण आसात ती इट इज नॉट एन इजी जॉब लायक जशें दुसऱ्यांक दिसता की बेश्टें माचयेर वचोन सिंगींग करपाचें तशें कांय ना तें यू नीड अ लॉट ऑफ कॉन्फिडन्स एन यू तुजें हें बरें चलोंक जाय तकली बरी चलोंक जाय तर वय दोनी कामां कठीण आसात पूण जांचे वील एंड डिटर्मिनेशन आसा तें सगळें करपाक जाता यू आर रायट ही फिल्मां तियात्र आनी तूं जायते शो होस्ट करता सो थंयसरलो तुजो अनुभव कसो कितें आसा म्हजो अनुभव म्हणल्यार म्हाका म्हजो स्ट्रॉंग पॉयंट म्हणटा तो म्हाका लोकांक पळयल्यार आनीक कॉन्फिडन्स येता गुड तो म्हजो स्ट्रॉंग पॉयंट तर जितले हांव होस्ट करता सिंगींग करता वा एक्टींग करता जितले म्हाका लोक पळयता तितलें म्हाका बरें दिसता म्हजे गूण ती वळखून घेतात मांडून घेतात म्हणून म्हाका बरें दिसता इलेन बाय आयज वेर तुवें कितलीं कातारां गायलीं हांव खुबशीं गायल्यांत म्हणजे तुका उगडास आसा अरावंड नंबर तो म्हज्यान सांगूंक जावचो ना खूब केले तुवें जायते दुसऱ्यांच्या आल्बमा आपणें एक आल्बम काडचो आपल्या काताराचो अशें तुका अजून दिसोंक ना म्हजी सीडी हांव युट्यूबार हांव म्हजें चॅनल स्टार्ट करपाचें आसा हय एडवान्स काँग्रेस थँक्यू तर म्हजे सॉंग्स हांव शुअर इन फ्युचर नियर फ्युचर काडटलें आनी म्हज्या फ्युचरान प्रोजेक्ट्स येवपाचे आहा म्हणटा ते आतां एक आनी 2 दिसांनी एक डॉमिनीक हाचो सॉंग येवचें आसा पालमीर हांचें सॉंग येवचें आहा प्लस जॉयविना वांगडा एक आमचें सॉंग येवचें आसा हय तर हे प्रोजेक्ट जायते प्रोजेक्ट आसा हय इलेन बाय चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन जायते नवे आनी मालगोडे कलाकार आमच्या देखणाऱ्यांच्या भेटेक हाडटा हाचेर तुजें कितें मत पयलें म्हणल्यार जॉयविनाक आनी तुका प्रदीप हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमी म्हाका हांगा येवपाक संदी दिली म्हणून आनी लोकांकूय एक अवेरनस मेवता कितले आर्टिस्ट आसात काय बरी तांची गूण आसात आनी ती मांडून घेतात तांकां तर हो खूब बरो वावर तुमचो की तुमी नवे नवे कलाकारांक वर आदल्या कलाकारांक पासून जे आमचे प्रोफेशनल आर्टिस्ट आसात तांकां तुमी मुखार हाडटात तर लोकांकूय बरें दिसता तांचे जे कितें मत आसा वा तांची मांडणी कितें आसा ते तांकां वळखून घेवपाक मेवता इलेन बाय चडांत चड देव बरें करूं चॅनल 8चे सगळे कारबारी तुजे मना काळजांतल्यान उपकारी तुवें तुजो वेळ आमकां दिलो आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8चे बरोबर थँक्यू सो मच मोगाच्यान तर हें आसलें बाय इलेन पिंटो आयिल्लें आमचे लागीं उलोवंक डायरेक्ट दिल से तेन्ना पळयत रावात चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से Viva Goa, viva Teatris.